बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकावर स्वर 17, 20 आणि 8 वळ. Acts chapter 17:28. कित्याक ताचे ते आमी जियेताव, चलताव आणि आसाव. We live, we move and have our being in God. वैमगचना आज मेयाची माही महिन्याची 13 तारीख 1917 1917 पोर्चुगलाच्या फातिमा शहरान पयले फावटी त्या भुरग्यांक मोरी माय दिश्टी पडलेलो दीस. आणि ताच्या उपरांत 5 फावटी ऑक्टोबराच्या 13 तारीखे पर्यंत ती दिश्टी पडली. तर आज मरिये बराबर मेळोन सम्याक आमी आराधन करया. सर्गा संवसाराच्या दनयाक रचणाराक आमच्या सम्याक वंदून आमी गावया. गीत 826 पेज नंबर 33. वंदिया वंदिया सम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सम्याक वंदिया. सरासानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सम्याक वंदिया. सरासानो जनांगानो देवाक वंदिया. सुम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सम्याक तुमच्याच वंदिया. सम्याक तुमच्या वंदिया. वंदिया वंदिया सम्याक वंदिया. सरासानो जनांगानो देवाक वंदिया. समय मुखार में आसा कल्बे बनी भक्ती बनी नामान आराधन करता. मोरी माय फातिमा शहरान दिश्टी पडोन तेंच म्हणटा सम्याक मान करूंक, सम्याक आराधन करूंक, सम्याक लागीं सरूंक. ताका जाल्ले एक हक मान ताका आमी बातखचे फारीकपण दिवंक मोरी माय विचारता. आनी सम्या आमी एकवटून आसूंक जियोंक आमकां सम्याची कृपा जाय. ताका वंदिया, ताका नामान करया, आराधन करया. ताचेर पातयेवन ताचे देशका ताच्या जरपणान आमी रावया. ताचीच कृपा आमी घेवया. आयल्या धन्याक दया. आयल्या धन्या आयल्या धन्याक दया. धाकय सम्या तुझी माया. धाकय सम्या तुझी माया. वंदिया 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 सम्याक वंदिया. सरासनो सरासानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सम्या वंदिया सम्याक वंदिया. सरासनो सरासानो जनांगानो देवाक
वंदे इसमें आकर मैं आराधन करिए हालेलुया हालेलुया Sacramento Nazar Lord, we worship you, we adore you, we acknowledge your presence. You're always with us. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, we praise you, worship. You're worthy to be praised. You're worthy to be adored. Aradhan manani maiman kas adani satkan sarva. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. वैसम्याक आज आमी वंदन करता माय म्हयन्याची 13 तारीख बरी माय दिश्टी पडोवन आमकां तेंच सांगता सम्याक आमी वळखोंक लागीं सरोंक ताका आमी कितें अपमान केल्यात ताचें फारीक पळोवन आमी दिवंक देवदूतांची गत्या पुस्तकावस्वर 17 वळ 20 आनी 4 तान 20 आनी 8 आयच्या पयल्या वाचपांत सांग पावलो अथेनांत तांकां देवाची वळख नातल्ली देखून देवाची वळख बरी खबर प्रगट करता सुवार्ता जेजू विशयन जेजू जिवन चलावा जेजू विशयन देवा विशयन तांकां पुर्ब्याच्या उतरांनी तो सांगता आज तसो संदेश सुमी आमकां दिता आमी ताचे मुखार आसतना Acts chapter 17:24-28 तो सांगता अथेनांत हो संवसार आनी तातूंत आसलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणले बरी मनशांच्या सेवा साखरेची ताका गरज ना कित्याक तोच सर मनशांक जीव स्वास आनी सर वस्तू दिता एक मनशा तावन सगळे मनशा कोळ ताणें रचला आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केलां तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशांच्यो गडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच मनशान आपणाक सोदी जाय वा सासप जाय आनी क्रमेन आपूण तांकां मेळा जाय म्हूण अशें ताणें केलां पूण निजाकी आमचे मदल्या कोणाय थावन तो चड पयस ना कित्याक ताचे थंय आमी जियेताव चलताव आनी आसाव एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया सगळो संवसार रचल्लो तुका आनी म्हाका रचल्लो देव सर्गा संवसाराचो धनी तो देवळांनी बांदपांनी वाहेर जाग्यांनी वस्ती करचे प्रास चड आमचे थंय वस्ती करूंक आशिल्लो आज आमी ताका वळखल्यार आज आमी ताचे थंय जियेल्यार आज ताचे थंय तो आमचे थंय आसा म्हणून पातयेवन ताचे थंय एकवटान आमी आसल्यार ताका स्तुती केल्यार ताका मान केल्यार तो आमकां चलोवन व्हरता आमकां आमच्या रियेका गरजान तो मेळटा पावता देखून त्या समयाक आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती करया सगळें ताणें केलां सगळें ताणें निश्चित केलां ताका आमी सोदी जाय म्हणून ताणेंच निर्मिलां आनी ताका सोदूंक जाय अशी कृपाय तोच आमकां दिता ताका मान करूंक ताका आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक ताणेंच आमकां दिवची कृपा जावन आसा तर आज सगळें दम्यान केलां म्हणून वळखून ताची स्तुती करन आमी गावया B58 पेज 66 अर्गां होगळा तुका दिता थाळयो पेटून संतोशान आमी गावया अर्गां होगळा तुका दिता धन्या देवा हांव वरसिता कृत्यास भारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुजी स्तुती करता अर्गां होगळा तुका दिता धन्या देवा हांव वरसिता कृत्यास भारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता आमकां सर्वांक अधिक मोगान रचलाय ख्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय
आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचलाय, ख्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय. दैनी सबार तुवें आमकां दिल्याय, कृपे दयेन तुज्या आमकां निटयल्याय. अर्गां होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव वरसिता, कृत्या सबार ती गावन वर्णिता. त्रियेक देवा तुजी स्तुती गायता. आमकां रचलो दै, आमकां पोसलो दै, सबार देनी आमकां दिवन सलोन वर्सो दै. ताचे दे आमी जियेता, भोंवतावानी आसा, तो आमचे दय आसा. हरी एका वेळा आनी घडये सगळें ताणें केलां, सगळें तो करता. ते समयात आमी संतोश पावया, ताचे देण्यात संतोष पावया. ताचे ते उपकारी मोहन आमचे आसा. ओबान ताका अर्घा देवया, स्तुती करया. Piuncudac cuare tuve dilai, disporto gras servan pavo kelai. Piuncudac cuare tuve dilai, disporto gras servan pavo kelai. विज्ञान वरांतले सदांच राखून वेलाय, आमकां मोगान तुजेच करून घेतल्याय. अर्गा होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव वरसिता, कृत्या सबार ती गावन वर्णिता. त्रियेक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गा होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव वरसिता, कृत्या सबार ती गावन वर्णिता. त्रियेक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रियेक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रियेक देवा तुजी स्तुती गायता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचे मन काळीज आमचे सर्वस्व समयात आमी संतोष पावया. तो आमचो समी सर्वान दान ताणें आमकां रचला, ताणें स्पश्ट, ताणें सगळें ताणें केलां. तो देव आमचे सगळे आसा, जिवंत देव, जिवो देव. मागीर आमकां ताचे एक वडान आसून फावो करता, सायश करपाक दरी एका वेळार कश्टा संकश्टान सयत आमकां मेळोंक येता. He's always saying, the Vishwasi Dev, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We thank you, we praise you, we glorify you, Lord. Bless your name, blessed be the name of Jesus. So may I do the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Jesus, thank you, Father. Thank you, Holy Spirit, hallelujah, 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 Lord, thank you, Jesus. आमचो देव आमची सुवाय आसा, आमकां रचलो, आमी ताचे तेंची येता, भोंवता आनी आसा. वयच्या पयल्या वाचपान कितल्या पुरबायन सांपावल अथेनांत जेजू क्रिस्त आमकां विशयंत, देवा विशयंत सांगता, बरी कबाट परगडता. आनी तेंच मोरी दिश्टी पडोन मेच्या 13 तारीखेर 1917 पोर्चुगलाच्या फातिमा शारांत तिणें दिल्लो संदेश सगळ्या मनशां कुळाक, त्या भुरग्यां मकान. आनी ताचे उपरांत हर एका म्हयन्याच्या 13 तारीखेर ऑक्टोबर पर्यंत सुमार उपरांत 5 फावटी अशें 6 फावटी ती दिश्टी पडली. आनी आज मेची 13 तारीख आमकां तो सुसंदेश कितें ती दिता. त्या वेळार तिणें म्हळें भुरग्यां कडेन, पातका वरवीं देवाच्या पदवेक केल्ल्या अकमनाचें फारीकपण दिवचे खातीर, पातक्यांचे परतवणे खातीर आनी मरयेच्या कथावीन काळजाक जाल्ल्या देवनिंदे खातीर प्राचित करच्याक तुमच्या जिणयेंत येवचे सर समयाक एक सॅक्रिफायस जावन भेटोवंक तुमकां खुशी आसा गी विचारता मरी. भुरग्यां कडेन तुमच्या जिवितांत येवचे सगळे कान घेवन एक सॅक्रिफायस जावन भेटोवंक तुमकां खुशी आसा गी. तवळ त्या भुरग्यांनी म्हळें, वय तांकां खुशी आसा. तांणी वय म्हूण जाप दिल्लीच तिणें परतलें. ती परतून म्हणाली, तर संवसाराच्या समाधाना खातीर तवळ तवळ भक्तीपणान तेर्साचें मागणें करा. आज संवसारार कितें सक्कड करता, अनवरां आयल्यान, आज झुजां, आज इकॉनॉमीक क्रायसीस, आज अधिकार हुद्द्या खातीर जायतीं जाणां आपूण व्हरतो, आपूण श्रेश्ठ म्हणून
आनी तांचेच खातीर स्वार्थ आनी सोडून आसा आज आमी कितले मागी जाय ह्या मे म्हयन्यांत आमी कितले तेर्स करी जाय आनी आमचीं कुटुंबांत कांय आज कुटुंबां नास जावन आसात. कुटुंबांत आज ते देवा सावना तेर्सी ना, मागणें ना, उणें जालां. आज तुमी खरोच जिवन जाला म्हणलें प्रगट जावंक जाते ना. आज तुमी एका रितीर कश्टदा. आज कुटुंबां जायतीं जाणां जावं आमचींच कुटुंबां जावं आमकां कळीत आसचीं साबार जाणां देखून ती म्हणटा दिसपडटें रोजार मागणें करा आनी हरिएका मिस्तेराच्या खना उपरांत तिणें आमकां पयले फावटी दिल्लें सांगिल्लें आमी करता आतां हे म्हज्या आजीचू आमचीं पथकां आमकां बक्षी. हेमगोडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सुमेस आत्म्यांक सळक तुजे काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यान सर्गाक व्हरून पावय. हे मागणें करी जाय म्हणून तिणें म्हळें आनी त्या नंतर आमी करता. कितलींशीं आज घरां कुटुंबांनी जायतीं जाणांनी जाय सुवारांत तेर्स ना जाल्यार पूण तेर्स करचीं मस्त कुटुंबां आसा. तेर्साचें भक्तीपण आदार मोरये सुमें मेळोन मागोन आज सुमयाक मान करचीं सुमया तें विश्वासी आसचीं साबार कुटुंबां आसात. आनी आमकां तीं जिविताच्या एक कश्टांचेर जैत व्हरतात. न्ही तांच्या बळान बकार सुमयाच्या कृपेन कित्याक सुमया ते आमी आसांव जियेता आनी भोंवता. देखून ऑक्टोबराच्या 13 तारखेर उपरांत 6 फावटीं दिश्टी पडटना तिणें म्हळें मोरयेन हांव भाग्यवंत रोजार माय. आय एम दी मदर ऑफ दी रोजरी. भाग्यवंत रोजार माय सगळ्या मनशा कुळान पातकांचें प्राचित्कन पातकांचें बक्षणें जोडूंक हांव उलो दितां. सुमयाक येदोळूच जाल्ल्या लेखमेत नतलेल्या अकमनाक प्रत्येक जावन अनिस्कळ पथकां वरवीं सडीत अकमान कुडसी नाकात. अनिस्कळ पथकां वरवीं आज जायतीं जाणां आज आमचीं कुटुंबां आसतात एका रितीर आमी म्हणयेत अनिस्कळ पथकां कुडीचीं आपणाची कूड आनी एकल्याची कूड आनी ती आमी कूड मात्र न्ही आमचे दोळे आमचे कान सर पांच ती मेळो करचे आनी ते पथकाचे बंद पास जावचे आनी आत्मीक कुडेपण सडचें. आज आमचे मोबायल सेल्स कशें आमी वापरचें आनी ताचे मुखान कितें भितर येता कालें पळयता हांव कालें करता हांव कितलो वेळ तातूंत करसिता हांव आनी कितलो वेळ आमी देवाक दिता. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांप्या आमी माय म्हयन्यांत आसा ते निस्कळपणाचें मागणें आमी दिसपडटें आदीं करचें आसलें. हे मरये तुज्या पाप कदनांतल्या गर्भिस्मा मरिफात कर्मची कूड निस्कळ म्हजो आत्मो भाग्यवंत आमी तेंच करया. आज मागया मरये माय मकान आमचे खातीर कुटुंबा खातीर संवसारा खातीर समाधाना खातीर आज सुमयाचें रास स्थापन जावं म्हणून शांती समाधानाचें पवित्रतें संतोश पोवचें. सुमी आमकां धैर्य दिता. आमी पेस्का काळार आसां भोव लागीं आसां पांतकोस्ताच्या पेसा पेंतकोस्त ह्याच म्हयन्याच्या 20 आनी 4 तारखेर आसा आयतारा. आमी तयार करया आमचीं कुटुंबां आमकां आनी सुमेस्तांक भेटोवन सगळ्या संवसारार सुमी ताच्या पवित्र आत्म्या मुखान आमकां नव्यान रक्षण करूं. सुमी आतां आमी फाटीं परतो ताका जाल्ले अकमान आमी आनीकी ताच्या कश्टांत ताका वा आमच्या पथकां वरवीं ताका अपमान करीन अशें बघा ताचे तें आमी विश्वासी आनी घट्ट आसूंक ताची सुवार्ता बरी खबर परगट करूंक आमी मागया तो स्वताचो आत्मो जेजून मेळा. आयच्या वंजलान तो सांगता स्वताचो आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां संपूर्ण सताक तो वन पायता. ही विल लीड यू टू जीसस. जेजू थंय आमकां व्हरता. तोच आत्मा आमकां जेजूक महिमा दिवंक फावो करता टू ग्लोरिफाय जीसस. तर तीच आशा तेंच मागणें आमचें जावं आमकां आमची कुटुंबां आनी सुमेस्तांक समर्पण करून गावया आमी गीत D12 D12 पेज 96. पवित्र आत्म्या देवोन ये दैवीक सक्तीन आमकां भरूंक ये नवें जिवीत आमकां दिवंक ये. पवित्रात्म्या देवोन ये दैवीक सक्तीन म्हाका भरूंक ये. पवित्रात्म्या देवोन ये नवे
जीवित माका लाभों के पवित्र देवोनी दैविक सकते हैं माका बोरों के पवित्र देवोनी नवे जीवित माका लाभों. वही समय आते हैं हम इस डांस कल्ती आणि विश्वासी जाऊंच्या शांती समाधानाची एकचिनी आमची जाऊंच्या ताका मानता तसली ताका महिमा दिवची तसली जाऊंच्या आमच्या बेसा प्रकार आपोवण्या प्रकार एक भगवान पवित्र जिनी जियोंच्या विश्वास आमचे खातीर आमच्या समयस मोगाच्या मनशां खातीर कोणा खातीर आमी मागता मागया. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या आमकां कृपा दी आमकां शिकय आमकां चलोवन व्हर. दी तूं म्हाका तुजी समजणी शांती समाधानाची येवची धाड तूं म्हजेर तुजी साथ देनी सेवक जावची विश्वास पोनी पवित्र आत्म्या देवोनी दैविक सकते माका बोरों के पवित्र आत्म्या ये देवोन पवित्र आत्म्या देवोनी नवे जीवित माका लाभों के. वयास आमची खातीर मातनी कश्टांच्या भाव भयणी खातीर मागया. सबार जाणां रडणे रुदान वायटांत कश्टांत बंदपास बंदडेन आसा एकादराचे निरासपण सलवणी आसा कुटुंबांत जिवितांत आमच्या वावरांत बिझनेसांत आयला रिणां वयर रीण कश्टां वयर कश्ट आज सुमयातान ताच्या एक वरातान आमकां पयस केला. तो संसार तो देवसार विविध संगती आमकां देवातान पयस करता ताच्या जैतान आमकां मेकळें करता. तर सुमयसान भेटोवन मागया आज कोण बेदेस्पोर कंगाल जाल्लें आसा तो सुमय आमकां रचलेलो आमकां बसो आमकां सोडयल्लो ताचे ते आमी जियेता भोंवता आसा सुमयसान सुमयाक समर्पण कर ताची कृपा एकल्यांक लाभो म्हणून कश्टान तांकां जायशें बुजवण जायशें धैर्य सुमयाक उलो मारूंक सुमयतान सुटका सुडवण आपणाव आनी सुमयाच्या जैतान वांटेली सांग तसो सुमय तांची काळजां मना उगडून उसवडा म्हणून तांचे अंतस्करणाचे दोळे उगडून उसवडा म्हणून आनी कसल्या भावार्थाक बरोबरशाक आपयल्या म्हणून त्या भावार्थान बरोबरशाक मोगांत आनी मागणे करूंक आनी मेच करपाक घेवन बरी जावं सकड आनी सुमयाक वळखूंक आनी परगड करूंक सुमी फावो करूंक मागया आमी. कष्टतेल्यांक तूं सवकासायला पळय रडतेल्यांक तूं भुसावन लाभय थकलेल्यांक तूं विशेवला पळय काळजांची तुज्या मोगान पेट पवित्र आत्म्या देवोनी दैविक सकते माका बोरों के. कम होली स्पिरिट पवित्र आत्म्या देवोनी नवे जीवित माका लाभो. आमी मागया सगळे आमी सांगाता मेळोन एका मनान काळजान मागया जेजून आमकां म्हणा म्हजें नवें कितेंय तुमी मागल्यार हांव तुमकां दिता तुमी दोगांनी एका मनान मागल्यार हांव दिता. आज आमी मागया आमचे खातीर मातनी आमच्या कुटुंबा खातीर मातनी संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर झुजां झगडीं पयस वचचे खातीर शांती समाधानाचें राज समयाचें स्थापन जावचे खातीर लेट्स डिक्लेअर पीस लेट्स डिक्लेअर विक्टरी लेट्स डिक्लेअर हीलिंग लेट्स डिक्लेअर डिलिव्हरन्स इन द नेम ऑफ जीसस समयाच्या नांवान सगळ्या संवसारार आमच्या देशांत आमच्या राज्यांत आमच्या गांवांत ज्या कोणें आमचे कडेन आज मागणें विचारलां तांकां समय आशिर्वादीत करून ताच्या जिवानपणाच्या सक्तेन कृपेन समय साम भरूं सडनी सळ ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोवन समयाक वळखोंक महिमा दिवंक बरी एकल्या फावो करूं म्हणून आमचे मागणें जावं. वी प्रे लॉर्ड इन योर मायटी नेम ब्लेस अस sanctify us more and more in your spirit in your name.
वाईटा विघ्नांतले तू दाखोनवर हसकत कुडीक तुझे मंदिर तूं कर अंतस्करणांत आमच्या बिडार तूं कर सर्गी वाटेन सदांच तूं चलय पवित्रात्म्या देवोनी दैवीक सक्तेन म्हाका भोरेन पवित्रात्म्या देवोनी नवें जिवीत आमकां दिवंकी नवें जिवीत म्हाका दोनी हात तुमचे बारे हालेलुया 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 दोनी हात बार आमचे कुटुंबाचेर आमी कोणा खातीर मागता तांकां समी पवित्रात्म्यान चडणी चड सगळ्यांच्या मोगान एक फुडार आसूं चड बरेपण सगळें आशिर्वादान चडून बरी हालेलुया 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 We pray in the name of Chinawana Maktas Miangusa Golo Marchari Egla Patiamch Hari Egla Chimara Parisan Tunsugar Uswara Kuga Mari Egla Povidatyanaka Sarne Sarkute Kuga Me Olko Mai Madev Tulade Amichio Pavaka So right and Vignan and Nikiden and Sankastan Hari Ek Banbas Bandar in Linivar Your name I come against all spirits Every evil, every sickness May everything be destroyed, bound in your name, Jesus. And we say the blessing, healing, deliverance, and anointing you. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आज आमची गरजो सुम्याक भेटवून दितेस आमी मागया हांगा सरायल्लेरी तेसवा जल्मा दिवसाचरण करची जेडन डिकॉस्टा एरिका अल्मेडा अर्गांची तेसवा Mario Siqueira for safe arrival from Dubai. Femina Kodialtown, Rosario Igirchitown. Joseph D'Souza Nikutam Tirupur. Our Lady of Fatima, Fatima Saibini Chamanak, Harganchi Desav. Pratik Desav. Barabulai Kikatir, Anita Tauro Vadala. Barenkam Melchikatir, Aldrin and Yarvin, Ria Bajodi. तशेंच प्रतीक ते साव संदेश क्रास्ता पडुकोने ते साव सवे आमची मागणी भेटून देवा दिनजरला सुडास करता 50th डेथ एनिवर्सरी ऑफ काश्मीर लुईस केम्मा उडुपी फ्रांसिस ऑसवर्ल्ड डिसोजा उच्चोडी मायकल डिसोजा आनी कुटुंबान सल्ल्या सन्या खातीर कुडियाळ 5th डेथ एनिवर्सरी मार्क पिंटो जेराल्ड डेसा मुंबई रोड्रिगस कुटुंबान सल्ल्या सन्या खातीर ऑल्विन रोड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा अल्फोन्सो एडवर्ड बरेटो फ्लाविया लुईस डेथ एनिवर्सरी विक्टर स्टानिस्लाव्स डिसोजा पुलगतल्या आत्म्याखातीर पीटर आनी प्रिसिल्ला देवदीन पास्कल आनी जुलियाना पिंटो फिलोमेना डेनिस 41st year of death anniversary फिलोमेना डेनिस सांतमायर रेंजाला मिसेस नतालिया रोड्रिगस फ्रांसिस एलेक्स डिसोजा एंटोनेट जोसेफ कटिंचियन कुवैट जोई जोसेफ कटिंचियन कुवैट येता संवसार आमची मागणी भेटोवया प्रत्येक तरान ह्या हप्त्यान आमकां कोंकणींत कुटुंबाचे रितीर येदोळूस सगळीं रुमां बूक जाल्यात मागया आनी की कोण येतात जावं डॉमेट्रींत रावोंक वा येवन रितीर करूंक ही रितीर कुटुंबाची विशेष मेयाची 17 तारीख दितान 21 ब्रेसरा दनपारापर्या 17 तारीख संजे रायतरा 5 वरांतावन सुरू जावची ह्या रितीरे खातीर हजार जावचे कुटुंबा खातीर आमी मागया आमचेर समेस्त सावंचेर सुम्याचें बेसांव घेवया दिंबी घालया आमी प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव विणा पयल्यान हांव देवाक अर्गां दिता म्हाका बरे आवय बापूय भाऊ भयणी बरो गोव आनी बरी बरी भुरगीं दिवन बरें कुटाम दिवन बरें घर दिवन आनी ह्या संवसारान सोम्याची ग्रेस्त काय भोगचे भाग फोव केल्ल्या खातीर हांव पयल्यान सोम्याक अर्गां दिता एक 4-5 म्हयन्या पयलें हांगासर सुटकेची रितीर आसली बेंगलोरतून ब्रदर्स आयिल्ले त्या सुटकेच्या रितीरेक हांव हजर जाल्ली 3 दिसांची रितीर ती तिसरे दीस आयतारा दीस ब्रदरान म्हळें
हांगा कोणागी थानांत कॅन्सराचें लक्षण आसलें तें गूण जालें म्हूण सांगलें. हांवें चिंतलें हांगा मस्त जाण आसात कोणाक जावंक पुरो म्हूण हांवें चिंतलें. त्या दीस घरा येताना राती 9 वरार हांव म्हज्या दुवे कडेन उलयतना म्हजो हात लागून गेलो तेन्ना म्हज्या हाताक एक फोल्ड लागल्या बरी जालें. हांवें तक्षण म्हज्या एकल्या फ्रेंडा नर्स फोन केलो. ते म्हणाले फाल्यां सांगा ये म्हूण. त्या दीस दुसरे दीस हांव डॉक्टरा कडेन येताना डॉक्टरान आपटना म्हाका दूख सुरू जाली. निसय की म्हाका त्या दीस म्हणसर दूख नातली कांय नातलें. डॉक्टरान आपटल्या उपरांत दूख सुरू जाली आनी ताणें स्कॅन करून सांगलें पळयताना तो म्हणलो तांचो पू जाला म्हणलो ऑपरेशन करीचें म्हणलो. सोम्या कडेन सांगलें तुजी खुशी कितें करूंक तूं कर. आनी ऑपरेशन जालें. 7 दिसांचो रिपोर्ट आयलो. संपूर्ण नॉर्मल आसा कांय प्रॉब्लम ना. डॉक्टरान सांगलें येदे व्हडल्या अजाप म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ल्या खातीर हांव जेजू काळजांत तो नर्गां दिता. हांवें इतलो वेळ केल्ल्या खातीर साक्ष दिवंक ताचे कडेन बक्षाने मागता. आनी तशेंच म्हज्या धुवेक बरें काम आनी बेंगलोरांत बरी PG फोव केल्ल्या खातीर अर्गां दिता. आनी सोम्यान म्हाका ल्हान पिडा दिवन ल्हान कश्ट म्हज्या जिवितांत म्हज्या घरांत दिल्ल्या खातीर हांव अर्गां दिता. कित्याक ताणें तशें केल्ल्यान हांव ताच्या जशीन आणकी लागीं वचूंक ताणें म्हाका एक अवकाश करून दिला. जेजू तुका हांव अर्गां दिता आनी येदोळ मुसर वो स्वास सोडूंक म्हज्या सांगाता तूं रावल्ल्या खातीर तुका काळजांत हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव जॉन म्हणून. म्हाका सिरांची पिडा आसली. पांयान म्हाका चलोवंक जायनासलें. डिस्क प्रॉब्लेम आसले. तशें आयुर्वेदीक केलें म्हाका गूण जालें ना. मागीर हांगा रेत्री येतालो मागणें करतालो. ताजे उपरांत ऑपरेशन केलें. आतां ऑपरेशन सक्सेस जावन म्हाका आतां चलोवंक जालां आनी म्हाका मस्त गूण आसा. तशेंच म्हाका गरजा घेवनासलो. हांवें म्हाका हांगा येवन रेत्री मागणें करनासलो. म्हाका म्हजें म्हणलें संत जागो आनी घरकाणी घर बांदून कुमक कर म्हूण. तशेंच म्हाका बँकान लॉनी पास जालें. जागो एकान गेलो आनी देवान म्हाका एक बरेंशें घर बांदूंक कुमक केली. आनी हर एक वाटेन म्हाका सुम्यान जिजून हर एक मागल्या वेल्यार हर एक म्हाका फोव केला. देवा काळजांत अर्गां दिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गीत संघ आमच्या सुमेध बुकांत गीत नंबर A59 A59. आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दळबारांच्या ल्हान व्हड बावंडा संगी वर्णिता तुका राया सर संसाराच्या केदो वर्तो तुजो वैभव गायता तुका हरयेची वाकंतात महिमा सूर्य संद्रेम दोंगर तुमून कुरपे सागो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. पुनर्जीवन जेसू क्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो माय म्हयन्याची 13 तारीख 1917 इसवी 1917 पोर्चुगलाच्या फातिमा शारान त्या भुरग्यांक मोरी पयले फावटी दिश्टी पडली आनी संवसाराच्या पत्क्यांच्या परतोवणे खातीर मागो पथाक रडोवन चिनी बदलून सुम्याक लागीं सरोंक तिणें उलो दिलो. देखून तेर्स करा म्हळें, प्राचीत करा म्हळें आनी उपरांत 5 फावटी ऑक्टोबराच्या 13 तारीखे पर्यंत तसो संदेश ती दिवंक लागली. आज आमकां तसो संदेश सोमयाच्या वचपांनी दिता. सोमया थंय आमी आसा जाय कित्याक ताणें आमकां रचलां. ताचे थंयची येतांव आनी भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या खातीर सोमयान आमकां कृपाय दिल्या. आनी ह्या दिसांनी पास्काचो काळ आमकां पवित्र आत्म्या खातीर मागोवंक सोमया पळयता. वंजलांत तो आमकां म्हणटा पवित्र आत्मो कितें करता. तो स्वताचो आत्मो आमकां संपूर्ण स्वताक जेसू थंय आमकां व्हरता. फुडें घडोवंक आसा ते संगती तो कळीत करता
सगळें सुम्यांत हांव तो घेता आपले सगळें कांय करना आनी जेसूक महिमा दिवंक आमकां फावो करता. इकडी बोर आमचे दोळे आमी दंप्या ह्या बलिदानांत तेच करपा मागया सुमयाचे. आमचे सखे आमी कितेंच करूंक शकना. आमी अस्कत मनशां चुकता. आज एक बोर आमी दोळे धांपून मागया आमच्या पथकां खातीर, संवसाराच्या पथकां खातीर आमी मागोवंक जाय, प्रार्थीत करूंक जाय. आमच्या जिवितांत आमचेर एक कश्ट आमी भेटोवंक जाय सुम्या. आनी आमी पवित्र आत्म्यातय घट थीर जावंक जाय. आमचें जिवीत सुम्याक मानता तसलें महिमा दिवचें तसलें जायचें. तरी करपा आज बलिदानांत आमचे खातीर सुमय खातीर मागतना बलिदानांत फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमचीं पथकां सुखी वळखून अस्कत काय सगळीं सुम्याक दिवन ताची काकुळट मागोवन आमचे खातीर, कुटुंबा खातीर, संवसारा खातीर, सुमय खातीर सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सोर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बघेन सदां संपार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार्थी आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, Krista काकुळट कर, Krista काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. जेसूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो गोट आमी दबाजान संभ्रमता. तो महिमेन परतून येवचे वेळी सगळ्या भक्तां बराबर संतोष बरेत काळजांनी तुका घेवंक दयाळपणान आमकांय फावो कर. आमच्या समयांत तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी नस्वर चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वचप. पावला सांगता गेल्ले ते जण आतेन पर्यंत ताका व्हरून गेले. सिलासान आनी तिमोतीन जाता तितले बेगी येवन आपणाक मेळाचे म्हणली पावलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक फाटीं परतले. पावल आरेओपागाचे सभे हुजीर उबो रावलो आनी हे परी उलोवंक लागलो. आतेनाच्या मानेस्तानो सर तरांनी तुमी विशेष भक्तीचे मनीस म्हण म्हाका स्पश्ट जालां. तुमच्या शारांतल्यान हांव भोंवून आनी तुमी आराधन करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचीत देवाक म्हूण बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दिता. हो संवसार आनी तातूंत आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणले बरी मनशाचे सेवा साकरेची ताका गरज ना. कित्याक तो सर मनशांक जीव, स्वास आनी सर वस्तू दिता. एक मनशा तावन सगळे मनशाक वळताणें रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केलां. तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशांच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणें मनशान आपणाक सोदीचे वा सासपाचे आनी क्रमेण आपूण तांकां मेळाचे म्हूण अशें ताणें केलां. पूण निजाकी आमच्या मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना. कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव, चलतांव आनी आसांव. जशें तुमच्याच कावी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा, आमी ताची संतत. तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार
देव मनशाचे कलेन वा चातुरायेन केल्ले भांगाराचे वा रुपयाचे वा फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी लेखिनाये. नेणारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली ते नीस. पूण आतां सगळ्या सुवातांनी आसलेल्या समेस्त मनशांनी पाताक रडोवन जिणी बदलीचे म्हणून तो फरमायता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एक मनशा मरिफात निती प्रकार संवसाराची जडती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठोवन ताणें समेस्तांक हाची रुजवात दिल्या. मेल्ल्याच्या जिवानपणा विशयांत आयकतच तांचे मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफ्यो केल्यो आनी हेर म्हणाले, ह्या विशयान तुमी उलोवचें कितें आसा तें अनेक फावटी आमी आयकता. अशें पावल तांचे मदलो भायर सरून गेलो. तरी पूण थोडे जाण ताच्या फाटल्यान गेले आनी बावार्थाक वेग मारूंक पावले. हांचे मदें आरेओपागाचे सभेचो सांदो दियोनीस दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत पावल आतेनांतलो भायर सरून कोरिंताक आयलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबकार. श्लोक. सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. तुम्ही सर्ग निवासियानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच मळबार ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया. ताका वाकाणा सगळे तुमी ताच्या दुतानो. ताका वंदिया तुमी ताच्या दळबारानो. श्लोक. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. प्रितुमेचे राजा आनी सगळ्यो परजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुनसुबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गाव. श्लोक. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. वय सर्वेस्पराचे नांव ती वाखणू, कित्याक ताचे एकल्याचेच नांव भोव व्हरते. ताच्या नांवाची कीर्त सर्गा संवसारार शेकानशेक पावल्या. श्लोक. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. आपल्या परजेची सामर्थी तो सडयता आनी वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायेलाचो कुंवर आनी आनंद. श्लोक. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो. तुमचे सवे आसो. जो हांव परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमया. जेसून आपल्या शिसान म्हळें, आनीकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां ना. सतत पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सुदाक व्हरून पायतलो. तो आपले सकी कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो, आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो, आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच, देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C49 C49. भोवानी बायन बापा तू स्वीकार कर, माझा रक्तन क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरिये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. जिणी देणी आमची तुका भेटयता, सुखांत तशें दुखांत तुजेर पातयेता.
मोरये परी क्रिस्ता प्रकाशित करता सर्गीचे राज बांधून आम्ही वावरता. म्हज्या बाबीनो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदविदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा देवा ह्या बलिदानांत आमची गलती देणी आनी मागणी आमी तुका भक्तीन भेटयता. आनी जेजूची आमोली कूड निर्गत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकल्या सगळ्यांनी देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखोंक पावल्या तशें आमच्या जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल आमी सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर कळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. अधिक करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या देवाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आमचे खातीर आपणाचें बलिदान भेटयलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो ह्या आसा खरी वेदी आनी बलिदानाची शेळी म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे स दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबार असो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवाक. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर्म मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या इस्कुशेंक स्मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी स्मेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी स्मेस मनशे बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso good purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन जेजू नव्याने तोरो. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासांव. आनी जेजूची कुणरग सेवतल्या मस्मयसा पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपेतमेचे विसारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी लियो आमचे भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे आजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर.
तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परसळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेज संची दाय कर मागता हांव कुंवार मरी देवाची माये संगाती भगवान सुसे ती सपती भगवान दम दत्ता आनी सर काळी तुका मनवल्यान प्रतीक तरान सार नोळम सुगडनार जुजे फ्रेनार मेड्स ब्लेसड मरिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेसू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास येसू तय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सर्वपदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. पवित्र आत्म्यातय आमी एकवटोवन आसूं. सुम्या सवयींची येवंक ताका महिमा दिवंक सुम्याची कृपा आमी आज मागया. जेजून शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सामकें येवं. तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पळोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुनिया जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वनराज जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रवशान तरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुरय आनी सवराकांतांतली वाटय इदारा सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनात. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दान म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावर्थाचेर तूं दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्त तुजी कुटुंबात आमी संत क्रांती आमचेर झडती आनी क्यास सडिना जावं पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दी. भाव भयणो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां पवित्र आत्म्याक वर्तने जावन दिल्लो. देवाची शिली संसाराचें पाप करता ती शिलीच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हाका फावना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. कोड D17 आनी स D76. जेजू तूं ये मुझत काळजान प्रकाश फाक जिवितांतलो काळोख निवळ दैवीक सक्तेन वाग जेवण ते सर्गीचे आत्मी घटाय दिवचे वर्ते हे बाग म्हजे काळजांक तुका सेवचे तर ये जेजू दुलोप जेजू हुंड्या रुपार काळजांत राव जेजू. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा सगळींच्या दिन्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी सालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बोळ
आणि कृपा दी म्हणून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्व स्पॉट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. हो सुनयात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जिनयेच्या पैनारा वाजता एक सूर समकना मोरये माये कुलो मारता कसलीच बिरान म्हाका. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे. भावैशावीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरे आशीर्वादी आमकां. मागीर घेवन क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथ पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो, धैर्य दितलो, मार्गदर्शन दितलो. तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो. मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देंवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो. मोगाच्या उडासरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस. मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैविकलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडलां. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैविकलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरां तावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचे न्हू मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत. तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरां येवयेत. राती जेवणाची वेलावरी आसा. मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचे न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलिंग दिता. सांगाता आमकां सुडका दिता. सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता. आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मा. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचे न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करता. Canvas painted by him. A unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center Mulki Mangalore along with Jesus Youth Mangalore. 3-day program from June 5th Friday morning 9 o'clock to Sunday June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges,
live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.